प्लीज बाब आमी पळयता तुज्या सायडीक पोस्ट आसा भगवान बिरसा मुंडाचो आनी भगवान बिरसा मुंडा तो जल जंगल जमीन हेका लागून झगडटालो आनी आयज आमी पळयता चिंबलकारूय तेजें मार्गदर्शन घेवन हेच हेका फुडें सरलेले आहा. तुमी कशें कितें पळयता? ह्या सरकारान मरे डुप्लिकेटपणा जाल्यार चड डुप्लिकेट कित्याक सांगता तुमी आतां बिरसा मुंडाचेर विचारता म्हणून सांगता. भगवान बिरसा मुंडा हाची 150वी जयंती हालींच मनयली नोव्हेंबर म्हयन्यान केन्ना तरी 15-16 काय कितें तरी आसतली. त्या दिसाक भारतीय सरकारान फूल पेज अशे जायराती सगळ्या मिडियांचेर पब्लीश केल्यो. त्या दिसाक भारत सरकारान हे पळय जातीय दिवस ट्रायबल डे ट्रायबल एम्पावरमेंट डे असो कितें तरी डिक्लेअर केलो 150व्या वर्साक ह्या मनशाच्या जल्मदिसाक. आनी ट्रायबल एम्पावरमेंटाक आमी प्रोत्साहन दितले अशें जाहीर केलें. तो जंगल आनी कितें आसा तें जल जंगल जमीन हाचे खातीर झगडलो. आज हे लोक जे बसल्या हाचो फोटो घालून बसल्या जय आदिवासी जय बिरसा मुंडा जाल्यार आज तुमकां हे लोकांचे कित्याक याद जायना? आज हे लोक कित्याक झुजता? जे व्हॅल्यूज घेवन बिरसा मुंडा झुजलो, ज्या विशयां खातीर तो झुजलो तेच विशय घेवन हे लोक झुजतात. तेच लोक म्हणटा आमचे हे तळे सांबाळपाक जाय, आमची बायोडायवर्सिटी जी आसा ती सांबाळपाक जाय. सो ही डुप्लिकेटपणां जी चल्ल्या की एका वटेन ट्रायबल दिवस 15 नोव्हेंबर म्हाका याद जाता आनीक जातीय कितें तरी एम्पावरमेंट दिवस असो कितें तरी ताणें केल्लो आसा त्या दिसाक रेस्पेद दिवन ह्या लोकांक त्रासान घालचे न्हू. त्याच मुद्द्यांचेर हे लोक झगडटा. ह्या लोकांक न्याय दिवचो आनी बिरसा मुंडा खातीर तरी ताणें एक आपलो रेस्पेद राखचो, सरकारान राखचो. तर जेन्ना तुमी म्हणटा पळय इतलें कोत्ता इतलो खर्च कोत्ता करोडांनी खर्च केलो तेन्ना ते 150 वर्सां बर्थ एनिवर्सरी कोत्ता पळय तेन्ना, पूण तेन्ना ते एक तेजें मूल्य जें आहा मूल्यां जीं आहा ती जेन्ना करूंक जाय एक्चुअली ग्रावंड रियलिटी जाल्यार सरकार खंय गेल्यार तरी फाटीं पडटा. तर हांगासरूच पळयता ह्याच हेजेर आमकां दिश्टी पडटा. तर कितें हूंय नाल्यार हूंय हिपोक्रेसी आहा पळय दिसता. हिपोक्रेसी हें आतां तुमी उलयता आसतना सारकी याद जाली. जनजातीय गौरव दिवस ट्रायबल प्रायड डे असो तो दीस ताणें तो मनयल्लो आनी फुडाराक आमी जनजातीय गौरव म्हणजे प्रायड ऑफ द ट्रायबल्स ह्या आमी सदांच राखतले अशें ताणें सांगलें. कमी पडटा हिपोक्रेसी दाखयता सरकार की फक्त तात्पुरते जायराती घालून आमी ट्रायबल लोकां बरोबर आसा, आमी ट्रायबल लोकांचे सारके म्हणजे कितें आसा तें आमी पळयतले अशें सांगून ह्या ट्रायबल लोकांक ते दुखयता. हो विशय ट्रायबल लोकांचे पुरतो उरोंक ना. हो सगळ्या गोंयचो विशय. आज एनवायरमेंट म्हणटा तो एक मेजर कॅटास्ट्रोफी जाल्ली आसा ह्या गोंयान आनी चड करून ह्या सरकारान जे बसल्या तांकां लागून ते दोंगर बिंगर म्हणटा ते वळखच ना, ते न्हंयांकूय वळखना, ते तळ्यांक आनी खंयचे वळखतले. ते दर्या पळयलो जाल्यार आनी मांडवी न्हंय सुद्दां आनी जुवारी न्हंय पळयली जाल्यार इतलें पोल्युशन आमच्या वाठारान रिवर साल आनी रिवर असो ते आनी उरोंक ना. एक न्हंय अशी आनी म्हणपाक शकना. ती एक पोल्युटेड नाल्ला कसो करून उडयला. ह्या परिस्थितीन हिपोक्रेसी सारकी दिसता हें तुमी सांगता तें सारकें आसा.